आनी देवाचें उतर सांगणाऱ्या सेवकाक जाय तो त्रास ते करतात. ताका दूख दिवंक ते तयार आसात. मोगळा बावड्यानो, आयज आमी दुसऱ्या इतिहासाच्या 8व्या आनी 9व्या आविसराचें शिकप करुया. ह्या आविसरांत आमकां पळोवंक मेळटा सोलोमनाचें व्हड जाल्लें नांव. तशेंच दुसऱ्या वाट्यान ताजी गोवायकी पळोवंक मेळटा. तो बरो राजकारणी जावन आसलो. दाविदाची सगळी येवजण पूर्ण करूंक ताणें येवचिलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 8वो आविसर आनी पयली ओळ. मंदिराचें बांदकाम हें बरोच काळ पर्यंत चलणारें काम जावन आसलें आनी तें देवान पूर्ण करून घेतलेलें आसलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 8वो आविसर, दुसरी आनी तिसरी ओळ. सोलोमनाच्या काळार दाखयलें हें एकूच झूज आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. ताचे खेरीज आनीक झुजां त्या वेळार जावंक ना, कारण इस्रायलाचे आनीक कोण दुस्मान त्या वेळार नासले. दाविदान तांकां सगल्यांक आरयल्ले आसले आनी त्याच पासत सोलोमनाच्या काळार इस्रायलांत व्हड शांती उत्पन्न जाल्ली आसली. सगळे लोक शांतेन त्या सुवातेचेर जियेताले. पूण ते व्हड म्हत्वाचें अशें नासलें. हें कितें तर आमी झुजा संबंदी पळयता. जें झूज सोलोमनाच्या वेळार घडलें तें झूज व्हड म्हत्वाचें अशें नासलें. सोलोमनान आपणाचे लोक सैनीक जावचे पसत धाडून दिले आसले. म्हणजे तांकां सैनीक जावचे पसत जें शिकप जाय आसलें तें शिकप करचे पसत ताणें तांकां तयार केल्ले आसले. आनी दिसवड्याचीं कामां ताणें कानानी लोकांक दिल्लीं आसलीं. हे लोक कानान देशांत रावणारे जावन आसले. तांचो पूर्ण नाश जाल्लो आसलो. तातूंतले थोडेच उरलेले आसले आनी आयज तांकां सोलोमनान ह्या सुवातेचेर उपेगांत हाडलेले आसले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 8वो आविसर आनी 10वी ओळ. सोलोमन हें जें कितें करतालो ताका लागून उपरांत जायत्यो अडचण्यो उत्पन्न जावंक पावल्यो. देवान ही गजाल उगडासाक दवरली, पूण ह्या गजाली वरवीं ताणें सोलोमनाक जबाबदार धरलो ना आनी ताका आशिर्वादूय दिलो ना. 8वो आविसर आनी 11वी ओळ. सोलोमनान म्हत्वाचो निर्णय घेतलो. तो ताच्या बायलेच्या म्हणजे फारोवाच्या धुवेच्या संबंदी आसलो. ताणें तिच्या पासत दाविदाच्या नगरा पासून पयस राजवाडो म्हणजे घर बांदलें. इश्टानो, म्हाका ही गजाल वेगळीच अशी दिसता. सोलोमनाक दाविदाच्या पवित्र नगराचो अभिमान आसलो. तें नगर मुर्ती पुजेच्या लोकां वरवीं बसणोक जायनासलें. हें ताणें समजून घेतलें आनी असले लोक त्या सुवातेचेर येवचे न्हय आनी त्या नगरांत देवाचो राग उत्पन्न जावचो न्हय. त्याच पासत ताणें आपणाचे बायले पासत नगराच्या भायर घर बांदून दिलें. म्हणजेच हें नगर तिच्या वरवीं बसपाचें न्हय म्हूण. सोलोमनाक सगळें खबर आसून सुद्दां ताणें फारोवाच्या दुवेशी लग्न केल्लें आसलें. खरें म्हणजे ताणें तशें करूंक जायना आसलें. हेंच ताजें काम खूब वायट जावन आसलें. जेन्ना मनीस वायट करता तेन्ना तो आपणाचे खुशे प्रमाणे करता, पूण बरें करता आसतना ताका देवाचो आदार जाय पडटा. देव कोणाकूच केन्नाच वायट करूंक लायना. जो मनीस देवाचो आसा तो देवाच्या आदारानूच सगल्यो गजाली करूंक पळयता. पूण सोलोमनान ह्या वेळार खूब वायट केल्लें आसलें. ताणें देवाचें उतर मोडलेलें आसलें आनी आयज ताणें इस्रायलांत खुद राजा जावन पासून हें पातक आदारलेलें आसलें.
मनशाक जरी कितलें शाणेपण असलें आनी जर तो पातका पासून पयस वचना आनी पातकानूच जियेता तर तो देवाच्या मुखार कित्याकूच उपकारना. तो एक पातकीच जावन आसा. मोगा बाबुडानो, ह्या सुवातेर एक गजाल म्हत्वाची अशी जावन आसा आनी जायते जाण म्हणटात की सोलोमनान जायतीं लग्नां कित्याक केलीं. ताणें हें बऱ्या पासतूच केलें अशें जायते जाणांचें मत जावन आसा. ते म्हणटात की त्या काळार जी शांती त्या सुवातेचेर उत्पन्न जाली ती सोलोमनाक लागून, कारण ताणें वेगवेगळ्या राजांच्या दुवेशी लग्न केल्लें देखून. ताज्या सरभोंवतणी जितले राजा आसले त्या सगळ्या राजांच्या दुवेशी ताणें लग्न केलें. आनी खंयचोच सासरो म्हणजे मांव आपणाच्या जावयाच्या विरुद्ध लढाई करचो ना आनी लढाई करूंक तो येवचो ना. आपणाच्या धुवेक तो राण करूंक शकचो ना. म्हणजे सोलोमनाच्या विरुद्ध कोणूच लढाई करूंक येवचो ना. आनी त्याच पासत इस्रायलांत शांती आसली. आनी ह्या वरवीं ताणें देशांत संवस्थाय उत्पन्न केली. मोगाळ बाबणानो, म्हाका खबर ना की हें ताजें कारण खरें आसा काय ना तें. देवाचे नदरेन तर हें सारकें न्हय हें आमी जाणाच. पूण कांय लोक अशें म्हणटात. पूण आमी लोकांचेर भावार्थ धरचो न्हय. आमी देवाचेरूच पातयेवन रावचें. देवाच्या उतरांत जें कितें आसा तेंच आमी करचें. तें खरें आसूंक शकता वो फोटूय आसूंक शकता. पूण ही ताजी सगळीं लग्नां देवाच्या विरुद्ध जावन आसलीं. देवाक ही ताजी गजाल बरी लागली ना. हाज्या मुखार सोलोमनान मंदिरा पासत ज्यो वेगवेगळ्यो परब्यो मनोवच्यो आसल्यो त्यो आमकां दिसून येता. म्हणजे त्या परबा संबंदी आमकां ह्या सुवातेचेर दिसून येता. नव्या आविस्करांत सोलोमनाचो शेवट आमकां पळोवंक मेळटा. आनी सोलोमनाचें सगळ्याहून व्हड काम आमकां त्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आनी तें काम म्हणजे देवाचें मंदीर. तर आनी खंयची ताणें व्हड गजाल केली जायत इस्रायलाच्या येवजणे प्रमाणें सोलोमनान केल्लें आसलें. तें म्हणजे देवाचें घर ताणें बांदलेलें आसलें. देवाचें मंदीर ताणें बांदलें आनी देवाची गवायकी ताणें त्या सुवातेचेर दवरलेली आसली. आयज जशी आमी आमची गवायकी दितात तशी तो त्या काळार गवायकेचो मनीस जालो. ताणें देवाची गवायकी इस्रायलांत दवरली. ते आपणाच्या देशा वरवीं गवायकी दिताले. आपणाच्या मंदिरा वरवीं ते गवायकी दिताले. जशें आयज दुनिया जेजू क्रिस्ताची गवायकी आमी दुसऱ्याक सांगतात त्याच प्रमाणे त्या काळार त्या मंदिरा संबंदी आनी देवा संबंदी तांणी इस्रायलांत व्हड गवायकी दवरलेली आसली. तें मंदीर म्हणजेच एक गवायकीचें मंदीर जावन आसलें. जेरुजालेमाच्या मंदिरा कडेन वचून संवसाराक देवाची भक्ती करूंक आपोवचें ही इस्रायलाची गवायकी जावन आसली. पूण आयज सोबा लोकां मेरेन पावता. देवाचें उतर घेवन संवसारांत ते वेतात. पूण त्या काळार देवाचें उतर घेवन ते वचनासले तर देवाचें मंदीर ज्या सुवातेचें आसा त्या सुवातेचे लोक येताले. मोगा बाबणो, आयज देवाचें उतर लोकांक नाका जाल्लें आसा. तांच्या दोळ्या मुखार दिसता त्या देवाक नमस्कार करूंक तांकां बरें लागता. आनी देवाचें उतर सांगणाऱ्या सेवकाक जाय तो त्रास ते करतात. ताका दूख दिवंक ते तयार आसात. देवाचें उतर सांगणाऱ्या सेवकाची कोण काळजी घेणारो ना. जर देवाची भिरांतूय तांच्या काळजांत ना तर ते देवाच्या चाकराक कित्याक आयकतले. आनी इस्रायल परजा गुलामपणांत कित्याक वेतली. ताजें कारण हेंच जावन आसलें. देवाच्या चाकराचे ते आयकूंक तयार नात आनी देवाचें उतर आयकूंक तयार नासले. आनी निमाण सुवातेर देवाक तांच्या कोडण्याचो जबाब दिवचो पडलो. मोगा बाबणो, पवित्र पुस्तकांत दावीद आनी सोलोमनाच्या काळार वेगवेगळ्यो घडण्यो आमकां पळोवपाक मेळटा.
आनी ह्यो तांच्यो घडण्यो खूब म्हत्वाच्यो जावन आसा. इतिहासाचें पुस्तक तर खूब म्हत्वाचें जावन आसा. तातूंत आमकां जायत्यो गजाली पळोवंक मेळटा. ज्यो गजाली त्या वेळार बरोवन दवरल्यो त्योच गजाली आयज आमच्या पासत खूब म्हत्वाच्यो जावन आसा. तातूंतली एक गजाल म्हणजे दाविदाचो इश्ट इराम वो सोराचो राजा जावन आसलो. ताणें मंदिरा पासत जायतीं देणी धाडून दिल्लीं आसलीं. ताणें मंदिरा पासत लाकूड आनी कामगार धाडून दिले. इराम वो याफेताच्या वंशांतलो जावन आसलो. तो त्या काळार सगळे सुवातेर इस्रायल देवाचो गोवायकी जालो. हें शबाच्या राणेच्या येण्यावेल्यान आमकां समजून येता. तिजी खबर आमकां पवित्र पुस्तक हातूंत पळोवंक मेळटा. तर तुमी देवाचे गोवायकी म्हूण खंय सुद्दां पावलेले आसात? हो प्रस्न आयज हांव तुमकां विचारतां. आतां आमी सोलोमनाच्या काळांतली म्हत्वाची गजाल पळोवया. सोलोमनाच्या काळार ताणें केल्ली म्हत्वाची गजाल म्हणजे देवाचें मंदीर. ताचे उपरांत दुसरी म्हत्वाची गजाल ताणें केली ती म्हणजे सगळ्या संवसाराक इस्रायलाक देवाचे गोवायकी केले. मोगाळ बाबणो, इस्रायल खऱ्या आनी जिवंत देवाचे गोवायके आसले. ताचे दोन पुरावे सोलोमनाच्या आनी दाविदाच्या काळावेल्यान आमकां आयज समजून येता. ते आमी पळयले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक नवो आविसोर हातूंत दोनूच पुरावे पळोवंक मेळटा. पूण अश्यो जायत्यो घडण्यो घडल्यो जायत त्या संबंदी आमकां कांयच खबर नासली वा आमकां खबर नाय अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. इश्टानो, नव्या कोरांत सुद्दां फकत कांय थारावीक घडण्यो बरयल्ल्यो आसात. जेन्ना पयल्या सोबेन संवसाराक शुभ वर्तमान सांगूंक सुरवात केली तेन्नाच्यो ह्यो घडण्यो जावन आसात. कॉर्नेलियस आनी हापशिशण हाका देवाचें उतर फावो जालें. इतलेंच न्हय तर हांचे उपरांत जिवंत खऱ्या देवाच्या पुताक म्हणजे जेजू क्रिस्ताक जायत्या जाणांनी वळखलो आसलो. हातूंत कांयच दुबाव ना. सोलोमनान शिबाचे राणेक सांगलेलें आसलें की देवान ताका व्हड जाणवाय दिल्ली आसा. मंदीर हें देवा कडेन वचपाची एकूच वाट जावन आसा. ह्या सुवातेर हांव लोकांक मेवतलो अशें सर्वेस्पर देवबाब म्हणटा. इश्टानो, हें सोलोमनाचें उलोवणें खूब बरें जावन आसलें. ताणें आपणाची जाणवाय खूद देवान आपणाक दिली अशें कबूल केल्लें आसलें आनी खऱ्यांनीच ती जाणवाय ताका देवानूच दिल्ली आसली. ताणें ह्या संबंदी गर्वूय करूंक नासलें. पूण आयज आमी ह्या संवसारांत पळयतात की क्रिस्तांव बावार्थी जे लोक आसात ते आपणाची वडवीक गायत आसात. थोडेशे कितें ते करतात पूण देवाच्या नांवा परस चड नांव ते आपूण जोडून घेतात. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक नवो आविसोर 5वी आनी 6वी ओळ. तिणेन म्हटलें, जेन्ना आपणें आयकलें देवान कितें केलें तें तेन्ना आपणें विस्वास दवरलो ना. पूण तिजे कडेन त्या वेळार थोडो विस्वास आसलोच आनी ताकाच लागून तिणेन हो प्रवास केल्लो आसलो. कारण तिका सोद जाणा जावन घेवंक जाय आसलें. लक्षांत घेयात की त्या काळार हो प्रवास बरोच त्रासाचो जावन आसलो. तिका अरण्यांतल्यान कितलेशेच म्हयने प्रवास करचो पडटालो. ती इतल्या पयस ह्याच वसत आयली की तिका सोलोमनाची जाणवाय पळोवंक जाय आसली. ताज्या देवा विशीं तिका जाणा जावन घेवंक जाय आसलें. आनी जेन्ना तिका देवा संबंदी कळून आयलें तेन्ना ती बरीच भियेली. तिणेन देवाची स्तुती केली. देवाक आराधना भेटयली. मॅथ्यूवाचो 12वो आविसोर आनी 42वी ओळ. दक्षिणेची राणी पृथ्वीचे शिमेत सावन सोलोमनाचें शाणेपण आयकूंक आयलोली देखून जोडटेच्या दिसा हे संसती बरोबर ती उबी रावतली आनी तिचो गुन्यांव करतली. आनी
सोलोमोना परस व्हडतो हांगा आसा आयकलो. दुनिया जिजून म्हटलें की ती पृथ्वीच्या एका पोताक सावन आयली तर ती आफ्रिकेंतल्यान आयलोली आसूंक जाय. जशे शाणे मनीस जेजू पळोवंक आयले तशी ती आयलोली आसली अशें जायते जाणांचें मत जावन आसा. पूण हें काय पवित्र पुस्तकांत बरयिल्लें ना. म्हणजे हाजेर आमी कितलो विस्वास दवरूंक जाय हें हांव तुमकां सांगना. घडये ती आयली जायत वो नाय जायत. जें कितें पवित्र पुस्तकांत ना तें आमी घेवपाची गरज ना. म्हाका इश्टानो, पडद्या करणात दुनिया जेजू क्रिस्ताचें चित्र आमकां ओमारपणांत दिश्टी पडटा. इस्रायल देश दुसऱ्या लोकांक कसो गवायकी जालो हें आमकां ह्या राणेच्या उदाहरणा वेल्यान दिसून येता. इश्टानो, तुमकां उगडास आसतलो की आमचो दोनी जेजू क्रिस्त एका सामारितान ओस्तरे बरोबर बांयचेर उलयतालो. जोआचें शुभ वर्तमान 4 आविसर आनी 21वी ओळ. म्हजें आयकपाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजलेंत जावं बापाक बोच्चिनात असलो वेळ येवचो जालो. तो वेळ जेजूच्या दिसांनीच आसलो. देवाची भक्ती ओतम्यान आनी स्वतान करूंक जाय. दुनिया जेजूची बरी खबर सगळ्या संवसाराक गाजोवची वेळ पावलोलो आसा. पूण सोलोमनाच्या काळार संवसार जेरुजलेमा कडेन देवाची बरी खबर आयकूंक येतालो आनी जेजूची खऱ्या जिवंत देवाची गवायकी इस्रायल देश दुसऱ्याक सांगूंक पावलो. तुमी दुनिया जेजू क्रिस्ता वरवीं नव्या जल्माचो अनुभव घेतला जायत. तुमकां तुमच्या तारणाची खात्री आसत. सासणाचें जिवीत तुमकां मेवलें आसत. जेजूचो आनंद आनी शांती तुमकां फावो जाली आसत. पूण तुमी जेजूची खबर दुसऱ्याक सांगतात. तुमचो अनुभव तुमी दुसऱ्याक कळीत करतात. जेजू पातकी लोकां पासत मेलो आनी तो परत मरणांतल्यान जिवंत जालो आनी तो स्वर्गार चडलो आनी तो नव्यान येवचो आसा हें तुमी दुसऱ्याक सांगतात. मोगा बाबणानो, हें सांगप खूब म्हत्वाचें जावन आसा. दुसऱ्याक गवायकी दितलो जाल्यार तुका सगळ्या पवित्र पुस्तकाची खबर आसूंक जाय अशें न्हय. फकत जेजू तुजो मोग करता. तुज्या पातका पसत तो मेलो इतलें जरी तुवें दुसऱ्याक सांगलें तर दुसऱ्याक देवाची खबर फावो जाली. उपरांत ताजी जट्टी तो दितलो. देवाक जो दाबाब दिवंक जाय तो दितलो. पूण आमी इतलेंच सांगूंक जाय की दोनी जेजू वो देवांचो देव राजांचो राजा जावन तुज्या पातका पसत मेलो म्हूण. आयज संवसारांत जायते जरी देव आसले कोणूच कोणाच्या पातका पसत मरूंक ना. फकत मेलो तो दोनी जेजू क्रिस्त. मरूनच उरूंक ना. तिसरे दिसा तो जिवंत जालो आनी 40 दीस तो ह्या संवसाराचेर रावलो. आपल्या शिसांक तो दिश्टी पडलो आनी उपरांत तो स्वर्गार चडलो. इश्टानो, देवाचें उतर सांगता आनी उपदेशक उलयता. देवाचें उतर आमच्या ओतम्या पासत उणो जावन आसा. तें उदकाचेर सोडप म्हणजे लोकां मेरेन पावतलें. आयज देवाची खबर आमी सगळ्याक सांगूंक जाय. जरी तुमी देवाची खबर कोणाक सांगूंक ना, आयजूच देवाची खबर तुमी सांगूंक सुरवात करा. आयज तुमकां जायतें दूख आसत, त्रास आसत, तुमच्यो जायत्यो गरजो आसत. ह्यो सगल्यो तुमच्याच मोतीन दवरूं नाका. आयजूच चीड बरयात आनी म्हाका कळीत करात. तर म्हाका बाबडनो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.